सक्सेसफुल प्राईम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. आणि या ऑस्पिशियस डेयान आम्ही आमचे महिला मोर्चा आताच डिक्लेअर केला, आमचे युवा मोर्चा डिक्लेअर केला. आणि हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता आणि वेलकम करता ईच अँड एवरी मेंबर ऑफ आ युवा मोर्चा. आणि हांगा प्रेसिडेंट म्हणून आमचो बाब संकेत पार्सेकर, बाय नकाशा प्लीज कम. And congratulate each and every member of our युवा मोर्चा. प्रेसिडेंट म्हणून आमकां लाभलेलो हा बाब संकेत पार्सेकर. We had age limit beyond which we could not select युवा मोर्चा president and the main members. By उक्रांती तोरसकर वाइस प्रेसिडेंट, बाब संदेश पेडणेकर वाइस प्रेसिडेंट, बाब पांडुरंग कोल्देकर जनरल सेक्रेटरी, बाब तुषार गोवेकर जनरल सेक्रेटरी, बाय नताशा तोरसकर सेक्रेटरी, बाब विठ्ठल कोरगांवकर सेक्रेटरी, बाब रश्मित नायक ट्रेजरर, सगळे मेंबर आमचे बाब विदेश मडगांवकर, मेघाश्याम तोरसकर, रुबम श्रीमेपुरेशकर, बाब रिद्धी उसकैकर, बाब अक्षय धाले, बाब अभिजित तामणकर, बाब गौतम पैंगणकर, बाब साहिल पेडणेकर आणि बाब संदेश हळदकर. सगळ्यांक तुमकां congratulate and welcome to the family युवा मोर्चा. those are names, म्हळ्यार ही आमची फॅमिली. आणि जसो आमचो प्रायम मिनिस्टर कोण ते सांगता, प्रायम मिनिस्टर जालो आनी त्याची पयली उतरां म्हणटा तो आपूण मुख्य सेवक ह्या देशाचो. हे एम आसूंक जाय. आमी आमदार म्हणून आमी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची मुख्य सेविका. That is how we should work. Then only you get good results. Then only you get God's blessing. That which is main. विश करू शकता आमच्या प्राईम मिनिस्टराक, त्यांनी जो आयज जो नेहरूजीचो जो रिकॉर्ड मोडलेलो आसा, जो हायेस्ट इलेक्टेड जो टर्म तेणी काडलेलो आसा, 12 वर्सां तेणी पूर्ण केल्ली आसा, वो एक सादें अचिवमेंट ना. आणि प्रत्येक मेंबराक आमकां गर्व आसूंक जाय की आमी आज भारतीय जनता पक्षाचे आमी फॅमिली जावन आसा, वर्ल्डाची बिगेस्ट लार्जस्ट पार्टी. आणि त्याचे आम्ही बारीक कार्यकर्ते. आणि जे मोदीचे विजन आसा 2047 तसो एक भारत देश पळोवंक सोदता. आमी आमच्या गांवांतल्यान सुरू करया, आमच्या शिवोले वाठारांतल्यान सुरू करया. जे आमकां मेळटा, कित्याक बाकीचे कडेन सांबाळपी बाकीचे लोक आसात, आमकां जी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेळिल्ली आसा ती आमी बऱ्या भशेन काम करया. आणि हे भारतीय जनता पक्षाचो जो 27 आमचो दामोजी आमचो म्हणटा, दामोजी आमचो जो म्हणटा, 27 ती सिटां हाडूंक जाय. प्रत्येक मेंबरान आयज जितले मेंबर हांगा आसा तितलेच इम्पॉर्टंट मेंबर आसा, जितले बाकीचे बरे आसात. कोण सकल बसले आसता, कोण वयर बसले आसतले, पूण सगळ्यांच्या सपोर्टान आमी हो 27 जो आमचे इलेक्शन टार्गेट आसा, आमी आमच्या शिवाची सीट जिखोवपाचे आमी प्रयत्न करया. थँक्यू एकदा तुमकां सगळ्यांक थँक्यू.